आमचो विद्यार्थी फुलतलो दलतलो आणि अशे तरेचे शिक्षण आमी घेवपाक जाय। जगाच्या खंयच्याय कानाकोपऱ्यांत जर आमी जर गेलो तांच्या टीचर्स आणि घडिल्ले किंवा जो रेक्टर जो असतो तो रेक्टरान तांकां जी शिस्त डिसिप्लिन जी आमकां घालून दिल्ली आसा त्या आवयक किंवा त्या पालकांक कॉन्फिडंट आसपाक जाय की म्हजे भुरगे सुखरूप आणि व्यवस्थित घरा कडेन घेतले। हे संस्काराचे बीज आज खंयच्यान जर जावपाक जर शकता जाल्यार हे शिक्षणाचे जे मंदिर जे आसा ते ज्ञान मंदिर म्हणून आमी वळखलेले आसा ताकाच आज एक जोड म्हणजे कॉलेजी भितर आयिल्ले आसा ते हॉस्टेल ताजो पुरेपूर फायदो घेवन ह्या हॉस्टेलाचें नांव जगकीर्तिमान प्राप्त करून घेवचे अशें म्हजें शेवटचें सांगणें आसा। सगळ्यांनी हांवें थोडीशीं नांवां घेतिल्ली आसात। प्रत्येक कॉलेजीचो एक एक टीचर प्रोफेसर कारण ह्या कॉलेजी कडेन म्हगेलें खूब नातें आसा। प्रोफेसराक पर्सनली वळखतात आमी इंटरेक्शन करतात। त्यांचो जो स्वप्न जे आसा तें स्वप्न साकार करपा खातीर तुम्ही त्यांचे स्वप्न भंग करपाक जायना इतलेंच म्हजें ह्या वेळाचेर मागणी आसा सांगणी आसा। आणि परत एकदा तुमकां सगळ्यांक म्हजो हांव आभार व्यक्त करून तुमच्या सगळ्यांक परत एकदा देव बरें करूं म्हणटा। जय देव बरें करूं सर। तुमची मार्गदर्शन करपी उतरां सदांच आमच्या मनाकाळजान उरतलीं। पियोड मतदारसंघाचे आमदार श्री गोविंद गावडे हांकां भेटोवचे। कुमारजुवे मतदारसंघाचे आमदार श्री राजेश आडेकर हांकां भेटोवचे। जीएसआयडीसीचे व्यवस्थापकीय संचालक डॉक्टर रोहित कदम हांकां ह्या दसती भेटोवचे। तशेंच उच्च शिक्षण संचालक भूषण सावयकर हांचे लागीं मागता की तांणी आमचे आयएस श्री प्रसाद वेळीकर बेतली खांडोळच्या जिल्हा पंचायतीचे वांगडी सुनील चलवी हांकां ह्या दसती भेटोवचे। बेतली खांडोळेच्यो सरपंच श्रद्धा फडते हांकां ह्या दसती भेटोवचे। तशेंच आमचे संचालक चिमुलकार हांकां ह्या दसती भेटोवचे। स्टुडंट्स इंडस्ट्री अकाडेमी कनेक्टांतल्यान इंडस्ट्रीच्या बरोबर उलयले, इंडस्ट्री लिडर्स आयले, फार्मा आयले, मॅन्युफॅक्चरिंग आयले, शिप बिल्डिंग आयले, स्टुडंट्सां कडेन उलयले तांच्यांनी आनी पास आवट जाल्या उपरांत तूं कितें कर हें सांगलें। पण हाज्या पयलीं हें जायनाशिल्लें। हांवें कित्याक सांगता म्हणून हांवें पयलींच म्हटलें तुमचें काम फक्त ग्रॅज्युएट करप न्ही, ग्रॅज्युएट तेंय बी जातलें, तुमी कांय शिकयना जाल्यारूय पास जातलें। आसतलें ताका कदाचित थोडे तरी 40-45% पडटा पास जातलें। आज एक्सटर्नल एड्युकेशन केल्यारय डिग्री मेळटा। मागीर टिचराचें काम तर कितें तेंचें करियर घडोवप, तांकां सेल्फ एम्प्लॉयड करप हें सांगपाक कावन्सिलींग करपा खातीर टिचर आसा। आनी म्हाका दिसता वर्साक जर एका टिचरान 10 भुरग्यांची जबाबदारी घेतली आसत जाल्यार आज जो अनएम्प्लॉयमेंट म्हणटा पळय न्ही एकटोय भुरगो अनएम्प्लॉयमेंट दिसचो ना। इतके आमचे कडेन हायर एड्युकेशनान टिचर आसात। 10 भुरग्यांची जबाबदारी वर्साक एकदाच आनी ही 10 भुरग्यांची जबाबदारी तांच्यांनी घेवची हें तर म्हजें स्पश्ट म्हणणें आसा। कारण आफ्टर ऑल ग्रॅज्युएट जाल्या उपरांत ते करतले कितें हाजो विचार तुमी करिना लागून तेचे पेरंट करतले, तेजो तुमी करिना लागून आमदारांनी करपाचो काय मुख्यमंत्र्यान करपाचो, तुमी करपाक जाय म्हणून तर तुमी आसा। हांवें पयलींच सांगलां फक्त म्हणून हांवें उदय म्हणटा आसतना म्हटलें आतां एआय आयलो लॅक्चर दिवपा खातीर सांगल्या उपरांत आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स सगळें येतो। आज काल तर दाखयना म्हाका इफ यू कॅन आस्क युअर क्वेरी आल्सो ते आन्सर खंयच्योय क्वेरी आन्सर करता। म्हणून टिचराचो रोल जो आसा तो खूब म्हत्वाचो आसा आनी तोच तुमी सगळ्या जाणांनी निभोवचो। हांवें मुद्दामून कित्याक मेन्शन करता कारण बरेचशे मोठी टिचर आउट ऑफ द बॉक्स विचार करपाक वचना, फक्त आपल्याक दोळ्यान फक्त पुस्तक उगडलें लेक्चर घेतलो घरा गेलो। आमी हाल्लीच म्हाका दिसता आमी आपल्या साखळे रवींद्र भवनात आमी बजेटाचेर बजेट पळोवपा खातीर आपयल्लें। वी हॅव इन्वायटेड ऑल कॉलेजीस। सीएमओ म्हणजे चीफ मिनिस्टर ऑफिसाक हाची तळमळ कित्याक आसा? चीफ मिनिस्टराक हेची तळमळ आसा म्हाज्या राज्यांतले भुरगे की तांकां बजेट म्हणजे कितें तें कळचें, बट तें टिचरांक कळपाक जाय न्ही। म्हाका दिसता पुणेकरांक आमच्या टिचरांकूय कळपाची गरज आशिल्ली। बस ना आमच्या भुरग्यां कडेन वचूंक टिचर कोण ना,
तर ती वयता म्हणना हे निमित्त जावंक शकना. आनी जेन्ना बजेट पळोवपाक राज्याचो बजेट कॉमर्स स्टुडंट्सा खातीर कॉमर्स टिचरा खातीर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी तो जेन्ना सीएमओ ऑफिस तुमकां सांगता म्हाका दिसता सरसकट सगळ्या जाणांक आपूण बस करून धाडटा आसता आनी कोण जाल्यार. आनी हो जो विचार तरी आयलो पयले फावटी कोणी तरी बजेट पळोवपाक जाय हो विचार सीएमओ ऑफिसांतल्यान येता. म्हणजे तो टिचराच्या तकलेंत केन्ना येना. आनी जर सीएमओ सांगता आसत जाल्यार तें आमी करपाक जाय. आमी हें सांगता हांव म्हाज्या खातीर सांगना, हांव म्हाज्या भुरग्यां खातीर सांगता. आज भुरगे कोण ना पण टिचर्स मॅक्सिमम आसा. त्या टिचरांक तें कळपाक जाय, तांकां सुचपाक जाय आशिल्लें. हांवें मुद्दामून आज मेन्शन कित्याक केलें, आमी अहिल्या नांव दिल्या. पुण्यश्लोक अहिल्याबाई होळकर 1800 शतकात तुम्ही विचार करात पुण्यश्लोक अहिल्याबाई होळकर कोण आशिल्ल्यो, ज्यो मालवा राज्याच्यो राणी जावन गेली. आनी खंयच्या परिस्थितीत आमी वगीच अहिल्या नांव दिवंक ना. हें नांव दिल्या फाटी विचार आसा तेच्या फाटल्यान. अहिल्याबाईंचो येदो व्हडलो पुत्र उबो केला, ताच्या फाटल्यान हिस्ट्री आसा. आनी इट वील बी द इन्स्पिरेशन फॉर द स्टुडंट्स. आमकां दिसता म्हणून आमी पुतळो उबो करूं ना. तो प्रत्येक टिचरा खातीर दिसपाक जाय आनी तो प्रत्येक स्टुडंट्स तेंचे कडल्यान इन्स्पायर्ड जावपाक जाय. आनी जिचो यंग एजीचेर घोव एक्सपायर्ड जाता, तिजो ताज्या फाटल्यान तिजो माव एक्सपायर्ड जाता, राज्याची धुरा कोण सांबाळटलो हो तिचेर प्रसंग आसा. आनी कोण जाल्यार म्हणटाले सरेंडर कर, कोणाक तरी ती आनी मातशें आपल्याक कितें मेळटा तो शेअर घेयत राव, म्हणजे डेव्हिडंड मेळत रावतलो, ती तेजे जगुया म्हणून. अहिल्याबाई होळकरान तें केलें ना. अहिल्याबाई होळकरान लीड केले. त्या राज्य चलयलें आनी फक्त राज्य चलोवंक ना, दुसरे लोक चलयताले तशें की जेन्ना जेन्ना वॉराक वयचें पडलें आसत जाल्यार सैन्याच्या बरोबर ती स्वता गेली. 1000 रुपयाचो दॅट इज नॉट बाय रिटन. बाय रिटन हिचो IAS पास जालो, UPS पास जालो, नॅशनल मेळयलें, ही म्हजी रिटन्स आसा. म्हणून वी आर इन्वेस्टिंग द मनी इन दीस. म्हणून म्हजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा की म्हाका दिसता की थोडोसो सगळ्या म्हणजे नॉट ओन्ली हियर, सगळ्या गोंयांतल्या कॉलेजींनी एप्रॉक्सिमेटली 60 कॉलेजी रायट, 60 कॉलेजी गव्हर्मेंट एंड एडेड आसात. 60 कॉलेजींनी जर हो विचार केलो आमची कितली भुरगीं अशा पद्दतीन कॉम्पिटिटीव हितूंतल्यान फुडें वयतली आसत जाल्यार ताचो खूब बरो उपयोग हो जावपाक शकता. नाजाल्यार आमी आत्तां जें म्हणटा की विकसीत भारत 2047 ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी लिडरशिपीच्या सकयल जावपाचें आसा, जे आमी वुमन लॅड गव्हर्नन्स जें म्हणटा की ह्या वुमन लॅड गव्हर्नन्स जर जातलें आसत जाल्यार ताच्या खातीर आमकां तितके आमच्या भुरग्यांक तयार करची पडटली. आनी ते तयार करपा खातीर आमी सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाक शकता, बट ह्युमन रिसोर्स तयार करपाचें काम हे टिचरांच्या मदीं आसा. गव्हर्मेंट कॅन गिव ओन्ली द इन्फ्रास्ट्रक्चर. तुमकां फाल्यां लॅपटॉप जाय, बुक्स जाय, लायब्ररी जाय दिले, बट ताका तयार घडोवपाचें काम हे तुमचें आसा. म्हणून तांचें स्वप्नां पुराय करपाचें काम जर तुमी केलें, हांव म्हणटा डॅट इज तुमच्या खातीर सुद्दां खूब व्हड गजाल आसा. जो भुरगो आपलें करियर घडयता त्या टिचरीक आनी सराक केन्ना विसरना. म्हणून हांवें म्हटलें की त्या प्रोफेसराक किंवा टिचरीक केन्ना तो विसरूंक शकना, कारण जेणी तेजें करियर घडयल्लें आसता. म्हणून आज अहिल्या ह्या हॉस्टेलाच्या इनॉग्रेशनाक अहिल्याबाई होळकराक स्मरून आमी आमच्या प्रत्येक गोंयांतल्या चलयेचो करियर घडचो हाच्या खातीर सगळ्या जाणांनी म्हाका दिसता कटिबद्ध आसचें. आनी हें जर जालें आसत जाल्यार खऱ्या अर्थान ह्या हॉस्टेलाक आमी नांव दिलां अहिल्या, हें साकार जालें अशें हांव समजतलो आनी म्हाजी नोंद सोंपयता.